हॅलो इस्तानो, येवकार तुमकां द कालचे कोडेन. आयज जावन आसा 24 जून, फिस्ट ऑफ सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट. तुमकां सगल्यांक हॅपी फिस्ट. आयचे परबेचे निमतान आमी चिंतले पातोयो करपाक. एंड इन केस तुमकां खबर ना जाल्यार जॉन द बॅप्टिस्ट इज द ओली सेंट जेच्या बर्थडे दिसाक तेगे फीस्ट सेलिब्रेट करतात. अदरवायज सगळे सेंट आहा तेजे दॅट डे तेंगे फीस्ट डे सेलिब्रेट करतात. सो हिंगासोर आमी शेजाऱ्याच्या घरा येयल्यान थोडी दोणे करपाक पानां व्हरपाक पणसाच्या पानांची करतात दोणे. थोडी पानां जी आहा मातशे ब्रावनीश जी जाल्यान ती काडपाची ना, बरी ती चूज करून काडटात आमी. कोणायचे कितें वस्तू काडटा तेंगे गार्डनांतली, जावं ती फुलां फळां पानां कितें जावं तेंगे परमिशन घेवन काडपा जाय. ओर काडल्या मागीर तरी तेंकां इन्फॉर्म करपा जाय काडलां म्हणून, बिकॉज ती एक भाशेची चोरीच जाता. आनी हांवें खूब फाटी नोटीस केला जेन्ना कोण घरा आसना तेन्ना तेंगे दुर्गा बायल्यांची फुलां फळां जाल्लीं आसतात ती लोक तोडून व्हरता. आनी म्हगे दोळ्या सामकारा पासून पळयला एक बायलेक तेणेन एक घरान त्या टायमार कोण नासले तेन्ना तेंगे झाडां तोडून व्हेली आनी म्हाका चोयन तिणें तिगे हातीन सोत्री आहली. सो म्हाका चोयन तिणेन सोत्रे पोंदाक ती लिपोन व्हेली. म्हणटात न्हू लोकांक भिरांत आहा पूण लॉस ना. सो इट्स अ गूड प्रॅक्टीस की केन्नाय कोणाचें कितें घेता जाल्यार एडवान्सान तेंकां इन्फॉर्म करपाक, ओ मागीर एटलिस्ट इन्फॉर्म करपाक. आय एम श्योर तुमगे टॉकिंग टर्म्सान तुमगे कंडिशन टॉकिंग टर्म्स आहा शेजाऱ्यां कडेन वो त्या घराचे ओनरा कडेन जाल्यार ती ना केन्ना म्हणची न्हय. खूब फाटी आमी खूद घरा आसना तेन्ना आमगे फ्रुट्स जे आहात ते नाच जातात. आनी कितें म्हणपा उरला, आमी ना तेन्नाय कोण येता आमगे फ्रुट्सूय घेवन वयताय. सो इट्स रियली सॅड बिकॉज आमी मेहनत करता तेंकां झाडां सारें घालताय, तेंगे कॅर घेताय, टायम टू टायम उदक घालताय आनी लास्टा आनी कोणू फ्रूट घेवन वयताय. सो या इट्स सॅड बट कितें करया. आमी हिंगासोर आतां आमगे गार्डनान पातोयची पानां काडपा येयल्याय आनी चंय मामी काडटा. आनी इन केस तुमकां खबर ना पातोयची पानां कितें ती कसलें झाड तें, इट इज अ टर्मरीक प्लांट. हेजे पोंदाक जे आहा जे टर्मरीक जाता, वर्सान एक फावटी जाता आनी वर्सान एक फावट जाता तें. आनी हेगे पानां आहाय ती पातोय करपाक यूज जाताय. स्मॉल ग्लान्स हिंगासोर आहा आमचो लिंबू, आजून ताका एकूय लिंबू जाल ना सद्या. एंड हें आमगेले पायनॅपल प्लांटेशन. हिंगासर एक पायनॅपल जालो आहा, ऑलमोस्ट पिकला आनी 2 दिसान रेडी जातोलें. आनी हेज पयलीं आनीक 3 काडले आमी आनी सद्याक जाल नाय बट जातोलीं. सो आमकां हिंगा थोडी मेवल्यार पातोयची पानां आमकांच खावपाक मेवल्यार तीच पुरो. लेट्स गो. हितू दीस जाले पावस नासलो गोंयांत आनी लास्ट संडेच सान आंतोनीचे पुरसांव काडलेले तकलेर फातर धरून. साहेब सान आंतोनी आयकोलें आमचें मागणें. रातीक भिजत घातलेले उकडे तांदूळ आतां आमी ते वांटुया. थोडेशें मीठ घातलें आनी थोडें उदक. लेट्स ग्राइंड. हे आसा आमचे वांटलेले तांदूळ. आनी नेक्स्ट सो हे आतां बोलान काडटा. पातोळेचो जो आवटर लेयर आसता तो हेचो जाता
फणसाच्या पानाचो आमी धोणो करूया. असो धोणो फोल्ड करपाचो, असो पान, आनी ताका आमी हो विरो लावया. हाचो काडला चुट्टेचो. मी आता लायव्ह सुट्टी घेऊन येयला भायसून गार्डनांतली. हो आमचो धोणो तयार जाला. हातून मागीर पीठ अशें लावपाचें, मागीर चून घालून मागीर बंद करपाचें. आतां आमी गोड चून करूया. नाल्लाची सोय केल्या, थोडें उशें गोड, थोडें माडाचें गोड मिक्स करून आमी चून करता. हे फिलिंग करपाक पातोळेक आनी धोण्याक. हिंगासर आमचे फिलिंग चुनाचे तयार आसा. हे पातोळेचें पान आमी बरें धुलां, तें बरें पुसूंक जाय. कित्याक ओलें आसूं उपकारना? ओलें आसूं उपकारना, कित्याक पीठ घातल्या उपरांत तें मागीर हें जावंक शकता पातळ. अशें आमी दोनी सायडीन अशें कातरया, बरें दिसता मागीर अशें. आनी हे आमचे दोणे. हे पुसून ताका शेप दिल्या पील लावन. आनी आतां आमचे पातळेक पीठ लावया. बरें स्प्रेड करपाचें. चोडी पातळ जावंक फावना आनी चोडी दाटूय जावंक फावना. आमी तेचेर आमी चून घालया. मोदलें फिलिंग चोडी घालपाचें न्हू, कित्याक मागीर तें भायर सरतलें. अशें करून आमी एंड देन यू क्लोज इट. बोट टाकूं जाय. सगळे वाटेन इक्वली दामून घेवपाचें, नाजाल्यार भायर सरतलें. तें जाता मागीर ओपन जाता आनी भायर सरता, उदक वयता आनी मागीर खावपा लायकीचें उरना. जाली आमची पातोळी रेडी. There goes our first पातोळी. एंड आतां नेक्स्ट दोणो करूया. दोणो कसो करता. सेम वे. कोन शेपीन बरें स्प्रेड करून घेवपाचें पीठ. मागीर तें एंड देन द फिलिंग गोज इन. चून घालपाचें. तेच्या वयल्यान मागीर आमी पातोळ आनी थोडें पीठ लावपाचें. बंद करपाचें. जालें की आनीकूय बंद करता? ना, हो जालो आमचो दोणो. ओके, हियर गोज आवर फर्स्ट दोणो. सो मोस्टली वर्साक 2 फावटी आमी पातोळ्यो करतात. करेक्ट? 2 फावटी करना? थोडीं सांज्यांव करतात, थोडीं नव्या वर्साक म्हणजे नवें करतात ते. म्हणजे ऑगस्टाचे 5 तारखेर नवें म्हणून करतात, तेका करतात. थोडीं 15 ऑगस्टाक करतात. सो 3 फावट वर्सा 3 फावट जाता. नाजाल्यार तुमकां टेस्ट केन्नाय जाय, उगडास येयलो खावपाक केन्नाय करून खावं येता.
ते ओके, जशें की नेवऱ्यो केन्ना करून खावंक जाता, बट आमी ती क्रिसमसाकूच करतात तेन्नाच करपाक बरें दिसता ते तो दीस येता तेन्नाच करपाक. आनी उमेदूय आसता. आमगे 3 दोणे आनी एक पातोय तयार जाली आहा सद्या, आनी आनिकूय जातात. हळदी पानां आहा कित्याक बरी आतां जाता थंय आहा ती मागीर सारकी बरी मेवतली हळदी. ही म्हगे भाशेन चिंटुली जाल्या चोय. एक व्हडली एक धाकटी आहा. इतले बरी फास्टूय जायना, मातशें स्लो स्लो जाय जाल्यार उदक लावपाचें चड दाट आहा जाल्यार. पातयो आनी दोणे सगळे तयार आसा. आतां आमी तांकां स्टीम करया. हो आमचो स्टिमर आनी हेजे पोंदा आमी उदक घायला आहा आनी वयल्यान एक थाली दवरला आनी हेजे वयल्यान आमी आतां आमचे पातय आनी दोणे दवरतली. केक आतां हेजे वयर प्लेस करतात. आनी धांपपाचे वयर आनी गॅस पेटोवपाची. आमची पातय रेडी जाता म्हणसर हिंगासोर कपेलां करपाक वाल घेवपाक आनी कपेलां तयार करपाक येयला. सो हिंगासोर फर्न्स आहा आमची जाल्ली. फर्न्साची वाल घेतली बेस करपाक. चड व्हडलो जाता. स्टीम करता. तकलेक फीट जातले जाल्यार वयता जाता. ओके फायन जाता तयार आनी तेजे वयल्यान मागीर फुलां आनी डिफरंट झाडाची पानां बीन लावपाची वयल्यान. थोडी पानां काडया क्रावनाक घालपाक. आनी येयली पितका व्हडाची फुलां मागीर डिटेल्स कडेन
आमगे शेपड्यो. सो तितून बांदपाची पयली वाल आहा ती रावंड बांदल्या आनी आतां तेजेर फुलां बांदतात. सिंपलसो आमचो कपेल, चड व्हडलेशें कांय केलें ना. नेक्स्ट पानां बांदता आनी लास्ट मागीर आमगे 2 शेपडी उरल्या ती बांदपाच्यो एंड आमगे कपेल रेडी. आमगे कपेल जे आहा चोय रेडी आहा. आमगे पातोय आनी दोणे रेडी जाले आहाय आनी आतां ते आमी काडया प्लेटीन. हे आमगे जे कपेल आहा ते रेडी जालो आहा आनी आतां तकलेक घालया. जयटेन घालू. ओके बरें दिसता गूड. आनी आमगे पातोयो आनी दोणे चोय रेडी आहा. आतां हांव पातोयो टेस्ट करतलें. धाकली आहा तीच घेता. ओके लेट्स ओपन इट. And my first bite. Nice, perfectly cooked. So म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगा तुमकां पातोळ्यो लायक की दोणे लायक. एक्चुअली सेम ते सायज एंड शेप इज डिफरंट बट स्टील इमोशनली डिफरंट टेस्ट जाता. एंड व्हिडिओ लायक करा, शेअर करात, सबस्क्राईब करा चॅनलाक. बाय बाय. मोग आसुंदी. कालचे कोडये चिरू साबार गोंयकारांक कुंडलांची जेवंक गोंयच्या गांवकारांक कालची कोडी रुच हाडटा पेज जेवणारांक.